Sorbesporaco porvo, surdongra poros vorto, sorbesporace mondir, soglia poros ut vorte, devacha dongrar zuduya, tacha mondiran somuya, devacha dongrar zuduya, tacha mondiran somuya. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. Amen. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सगळे असो. प्रितीच्या भयणी भावानो, आयच्या दिसा पासत देवाक आमी आर्गां दिवया. कितें भशेन फावो जाल्ल्या सगळ्या बरेपणा पासत, ताणें फावो केल्ल्या आपल्या आशिर्वादा पासत, देण्या पासत ताका आमी दिनवासुया. आनी ह्या वेळार सगळीं आमी दोळे धांपुया. ह्या मिसांत कितें आमी मागूंक आयल्या, आमच्यो गरजो, आमची मागणी, कितें आमी आमच्या जिवितांत सोदता, आमचें सवें, आमच्या कुटुंबा सवें, आमच्या घरच्या सवें, कितें आमी सोदता तें जेजूक आमी सांगुया. तशेंच आमचे कोस्ट, आमचें दूख, आमचें टेन्शन सगळें आमी ह्या वेळार आल्तारार दवरून देवाक उबारुया. आनी पवित्र रितीन फावो ती बरी वाटो घेवचे खातीर आमची पातकां उलकून घेवया. काळजांतान दूख धरतल्यांक बोगसणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकलूत कोर, सौम्या काकलूत कर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कर. आमचे खातीर विनोदी करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या काकलूत कोर. सौम्या काकलूत कर. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. प्रार्थुया. हे मीस हांव भेटयतां लग्नाचो वार्शीक दीस समारंभतल्या पासत. लग्नाचो वार्शीक दीस समारंभता एन्थनी आनी मारिया डायस. स्वर्गीच्या देवा बापान किरीत भशेन तांच्या कुटुंबाचेर लोकनीक जिविताचेर आपलो आशिर्वाद घातल्या पुरो म्हूण मागुया. तशेंच मागुया सोपून गेल्ल्या आर्कांजेला मोंतेरो का 2 वर्सां भरतात, तिका स्वर्गीचें सूख फावो जाल्या पुरो म्हूण मागुया. तशेंच आयच्या दिसा लग्नाचो वार्शीक दीस समारंभतात मिनिनो आनी जेनेट फेर्नांडीस. तांचेर, तांच्या कुटुंबाचेर, तांच्या लोकनीक जिविताचेर आशिर्वाद मागुया. जल्म दीस समारंभता स्टीवन आंद्राद. ताचेर स्वर्गीच्या देवा बापान सुवां बेसावां घातल्या पुरो म्हूण मागुया. एल्टन मेझी हाका बरी भलायकी मागुया. सोपून गेल्ल्या कॉस्तांसियो त्रेवासो हाका स्वर्गीचें सूख फावो कर म्हूण मागुया. सर्वेस्परा आमच्या देवा, सगल्या मनान तुजी बोजवण करूंक आनी भावार्थ आमकां शिकयता त्या प्रमाणे सगल्या मनशांचो मोग करूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सोरेस्पोर अशें सांगता, नीत सांबाळात
आनी प्रामाणीकपणान चलात, कित्याक म्हजी सोडवण लागीं पावल्या आनी म्हजें प्रामाणीकपण उगडापें जातलें. सोरेस्पराची सेवा करूंक, ताच्या नांवाचो मोग करूंक, ताची चाकरां जावंक, भोगतीन ताच्या पांयां पडटात त्या परक्या मनशांक म्हणजे 7वो दीस बोश्टाय नासतना पाळटात तितल्यांकूय म्हज्या पवित्र दोंगरार पावयतलो. हांव तांकां म्हज्या मागण्याच्या घरान संतोसायतलों. तांचें ओम आनी योद्न म्हजे वेदीर मानून घेतलो, कित्याक म्हज्या घराक सगल्या परजांक मागण्याचें घर म्हूण वळखतलीं. देवाचें उतोरें. देवाचे उडोपकार. आमचो जबाब जावन दी. हांगा मनशा मदें देवान तिकाण केला. सगळीं म्हणया, हांगा मनशा मदें देवान तिकाण केला. सोरेस्पराच्या आंगणान रिगूंक म्हजो ओतमो आवंडेता ओतरेकता. म्हजें काळीज आनी सगळें आंग म्हजें जिव्या देवाक आनंदान उल्हासतात. जबाब. हांगा मनशा मदें देवान तिकाण केला. तुज्या वेदींचेर दोलबारांच्या सोरेस्परा, म्हज्या राजा आनी म्हज्या देवा, गिरवोज्यांक पर्यान मेळटा बिराड आनी पाकोळ्यांक पिलां काडूंक आयतो आसा घोंटेर. जबाब. हांगा मनशा मदें देवान तिकाण केला. उद्गार. Sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora. सोमी म्हणटा, म्हज्या घरांत जो कोण मागता ताका सदांच मेळटा, सोदता ताका गावता आनी दारार मारता ताका दार उगडटा. Sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्को पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमिया. धर्मदूत जेजूशी एकटवले आनी आपणें जें केलेलें आनी शिकयल्लें तितलें ताणें तांकां कळीत केलें. तेन्ना ताणें तांकां सांगलें, एक सुरे सुवातेर एकवडे येयात आनी मातसो विसव घेयात, कित्याक एती वेती इतलीं जाणां आसलीं की जेवंक लेगून तांकां फुरसत नासली. आनी ओड्यार चडोन ते एक सुरे सुवातेर गेले. ते वेतात म्हूण पळोवन सोबार जाणांनी खंय ते पारकिलें आनी पांय वाटेन सगल्या नोकरांतावन थंय वेगीं वेगीं गेलीं आनी तांचे आदीं पावलीं. आनी ओड्यांतलो भायर सरतना जेजून पुस्कोळ लोकांचो जमो देखलो आनी गवळी नासलोल्या शेळयां पुरी आसलीं देखून तांचें ताका चुरचुरें दिसलें आनी साबार वस्तू तो तांकां शिकोवंक लागलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भयणी भावांनो, तुमी जाणात ह्या दिसांनी आमच्या प्रेरुमाचो वावर चलता आनी प्रेरुमान वावर करतना जायत्यो वस्तू थंयसर घालच्यो आसात आनी घातल्यात. एक म्हत्वाची वस्त भायले वाटेन तें म्हणल्यार दार. कसलोय रूम आमी करता जाल्यार दार घालता आनी ह्या प्रेरुमाचें दार जें आख्खो दिसभर उक्तें आसूंक जाय, म्हणजे कोणूय भितर सरतल्याक सोंपेपण मेळूंक जाय देखून तें दार ओद्दें लांकडाचें आनी उंचलो भाग ताचो ग्लासाचो. आतां ह्या ग्लासाचेर कितें घालचें, कसलें चित्र आमी थंयसर घालचें हाचेर जायतो आमी नियाळ केलो. फादर आनी हांव आमी जायती भासाभास केली कसलीं उतरां वा कसलें चित्र ताचेर घालचें.
आनी जायतो नियाळ केल्या उपरांत मागणें केल्या उपरांत आयच्या शुभ वर्तमानाची उतरां आमकां आमच्या मनांत आयली. जेजूशी सांग म्हणटा, एकसुरे सुवातेर एकवडे येयात आनी मातसो विसव घेयात. हीं उतरां आमच्या मनांत दवरलीं तेन्ना आमकांय दिसलें तसलींच उतरां घालचीं. मातसो येवन विसव घेयात. प्रितीच्या इश्टांनो, विसव घेवप आनी जेजू हो विसव दिता. कित्या पासत आमी ह्या प्रेरुमार वसलीं वो ताचे लागशिल्लीं उतरां जेजू म्हणटा, म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलों. म्हजेशी येयात, हांव तुमकां विसव दितलों. कित्या पासत हीं उतरां? कित्याक आमचो देव, आमचो जेजू काकलूतसार देव. आमचें तो चुरचुरें करता, आमची तो काकलूत करता. आमी जायतीं वजीं, जायतो भार आमच्या बुजांचेर, आमच्या खांदार घेवन आमी भोंवता. जायतें दूख आसा आमचे लागीं, जायते कोश्ट आसात, पिडा आसात, टेन्शन आसा. हें सगलें आमच्या बुजार जो पेस घेवन भोंवता तो खंयसरूय तरी आमी दवरूंक जाय. त्या पासत जेजू म्हणटा, म्हजेशी येयात, विसव घेयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलों. आयच्या शुभ वर्तमानाच्या शेवटाक आमी पळयता जेजू त्या लोकांक पळोवन चुरचुरलो. जेजू आमचें दूख पळोवन, आमचें कोश्ट पळोवन, आमी हे मोठे मोठे भार आमच्या बुजांचेर घेवन चलतात तें पळोवन जेजू चुरचुरता. त्या पासत जेजू तुका आनी म्हाका हें आमंत्रण करता, म्हजेशी येयात, तुमची वजीं, तुमचे भार म्हजे लागीं हाडून दवरात आनी हांव तुमकां समाधान, शांती दितलों. प्रितीच्या इश्टांनो, आयच्या दिसा जेजू लागीं आमकां आदार मागुया. खेरीत भाशेन सगलें आमचें टेन्शन, सगलें आमचें दूख, सगलें आमचें कोश्ट हाडून जेजूच्या पांया लागीं दवरूं आनी जेजू कडच्यान शांती आनी समाधान घेवंक. Rupe bagar maginai, aku संसार तुझ साहेबा. आमची काळजा तुका जाय, कोशेन वोपून दिता तुका. आमची काळजा उबारता तुझ्या मोगाक आवडटा. आमची काळजा उबारता तुझ्या मोगाक आवडटा. म्हज्या भयणी भावांनो, हें तुमचें आनी म्हज्या हातांतलें बलिदान सर्वेस्पोर देव मानून घेवं. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा, आमी तुजी चाकरां तुजे वेदीचेर हीं दानां हाडून दवरता. प्रसन्न जावन ती मानून घे आनी ती बदलून ताचे वरवीं तुजी सोडवण आमकां लाबय. हें आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात आयबाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. हय अशें आमी करूंक फावा. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर काळी आनी सोर ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समोरमता. जिव्या वावरतान ताचें पुनर्जिवनपण पुरगोडटा. तीर बोरवाशान ताचें मोहिमेवंत येण्याक ओतरेकता. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबराचो सर्वेस्पोर तूं,
स्वर्ग आनी संवसार बोल्ला तुज्या वैभवान उंचरगी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय उंचरगी तुका जय जय बापा खरोच तूं पवित तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खोशेन कोस्ट मरोन सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुची तेच पुरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियात ही म्हज्या रोगताची काल्स नवे आनी सासनीक कराराचें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात तिसरो जबाब दिवन भावार्थाचो गुटपूर घोटुया तुज्या खुर्सा आनी पुनर्जिवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्यार देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जिवनपणाचो बोरवोसो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणाची काकलूत कर तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण हांव मागता आंकवार मारी देवाची माय सांगाती भाग्योन दवरून दिता आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थना आमी म्हणटाना सगली आमची मागणी सगल्यो आमच्यो गरजो स्वर्गीच्या देवा बापाच्या हातान घालुया आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पथकां मुगोस आनी आमकां ताळण्यात पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्के आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान रेखता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक सुटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोर दुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासनाक आमेन सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सभे आसूं तुमचे सगळे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दियात देवाचे शिडी संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूट कर देवाचे शिडी संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूट कर देवाचे शिडी संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी
ही देवाची शेली संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेलीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सोगली आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, सोडवणीच्या ह्या जेवणान तुजें जिवीत आमकां दिताय आनी सासणाच्या सुखाक पावूंक आमकां आदार फावो करताय. ह्या तुज्या देण्या वरवीं खरो भावार्थ सदांच स्थिर उरूं आनी वाडत वचूं हें आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. थोडोसो वेळ जेजू मुखार आमी मागण्यांत सारुया. Sacramenta Raulolia Mogacia Jesus Sacramenta Raulolia Mogacia Jesus Ulpayamci Karasa Tuja Mogan Bogo Kami Tuka Sasnacha Sasna Ulpayamci Karsa Tuja Mogan Bogo Kami Tuka Sasnacha Sasna. आमचो सोडवणदार जेजू क्रिस्त, आमचो सोमी, आमचो दोनी, कोस्ता वेळार, दुखां वेळार, आडकोडी वेळार, आमी जेन्ना वजाच्या बाराखाल कोश्टवता तेन्ना सोमी जेजू क्रिस्त आपणा सोशी आपयतलो, आमकां विसव दितलो, आमकां शांती समाधान दितलो जेजू क्रिस्त. आमी काळोखान चलता तेन्ना आपल्या उजवाडान परत आमकां नीट मार्गार हाडटलो जेजू क्रिस्त. पातकान पळटा तेन्ना बोगसणे फावो करतलो जेजू क्रिस्त. पिडेक सांपडटा तेन्ना आपलो हात लावन आमकां पिकयतलो जेजू क्रिस्त. आमचो सोमी, आमचो दोनी ह्या वेळार आमचे मुखार आसा. सोकले खालतिकायेन ताका मान बागोवन नमस्कार करुया.
नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता मोगाच्या भयणी भावांनो, आमचे मुखार आसलेल्या आमच्या सोडवणदाराक आमी दिन वाचुया, आर्गां दिवया. आपल्या साबार बेसांवांनी ताणें आमकां बोल्ल्यान, आपल्या आशिर्वादान, आपल्या देण्यांनी ताणें आमकां गिरेस्त केल्यान. आपली कृपा तो आमचेर वतयत आसा. फावो जाल्ल्या सगळ्या बरेपणा पासत ताका आमी दिन वाचुया. खेरीत भाशेन आयच्या दिसा आपल्या काजाराचो वार्षिक दीस समोरुमतात. एन्थनी आनी मारिया डायस, मिनिनो आनी जेनेट फेर्नांडीस ह्या कुटुंबांचेर, तांच्या लग्नीक जिविता पासत जेजूक आमी आर्गां दिवया. ह्या कुटुंबा पासत जेजूक आमी दिन वाचुया आनी खेरीत आशिर्वाद जेजूचो ह्या कुटुंबांचेर मागुया. आयच्या दिसा जल्म दीस पाळटा स्टीवन आंद्राद, ताच्या देण्या पासत जेजूक आमी आर्गां दिवया. ताचेर सुभाम आशिर्वाद जेजूचो मागुया. दुसरी आमची भावा भयणां आयच्या दिसा जल्म दीस पाळटात आसतली. आयच्या दिसा आपणाचो काजाराचो वार्षिक दीस समोरुमतात आसतली. लग्नाचो साक्रामेंत समोरुमतात आसतली. तांच्या देण्या पासत जेजूक आमी दिन वाचुया. आमची भुरगीं ह्या म्हयन्याचे 14वेर जेजूक पयलेच फावट आपल्या काळजान घेवची आसात. ह्या भुरग्यांनी तांच्या आवय बापाय बरोबर आयच्या दिसा पयलेच फावट कुमसाराच्या साक्रामेंतान वांटो घेतला. ह्या पिराचिताच्या संस्कारा उदेशी भक्षणें मागलां. तांच्या देण्या पासत, ह्या साक्रामेंता पासत जेजूक आमी आर्गां दिवया. Shivya Devak Vakanda Soglia Kalsandin Vasta Shivya Devak Vakanda Soglia Kalsandin Vasta मोगाच्या भयणी भावांनो, जेजू आपणा सोरशी येवन आमकां विसो घेवंक उलो करता. आमचे तकलेर, आमच्या भुजांचेर, आपल्या हानार जायतीं वज्यांचे भार आसात. जायते कोश्ट आमचे दूख आसा.
पिडा आसा, टेन्शन आसा, जेजू म्हणटा तुमी जी गोश्ट करतात वजाच्या बारा खाला आसात ती म्हजीशी आहात. हांव तुमकां समाधान दितलो, हांव तुमकां शांती दितलो. आमची खोस, आमचे दूख, आमची वोजी ह्या वेळार जेजूच्या पांयाशी आमी दवरुया. शांती आमकां मागुया. प्रितीच्या भयणी भावांनो, अखेरीत वेळ मागण्याचो वेळ. जेजू मुखार मागण्यांत आमी सारता. अदीक करून ही उपरासलोली पेस पिडा, ही पिडेक लागून कश्टवतल्या पासत मागोंक आमी एकठांय जाल्या. ही पिडेकाल कश्टवतात आमची भावा भयणां, आमच्या गांवची जायत, आमचे गोंयची जायत, इंडियेंतली जायत, वो संवसारभर खंयच्याय कोनशाची जायत. तांचो आमी उगडास करुया. तांकां सर्गीच्या देवा बापाची पेकोवणी फावो कर म्हूण मागुया. तांचे बरोबर तांचो कुटुंब कश्टवतात. तांच्या कुटुंबाकूय शांती समाधान मागुया. हे पिडे वेळार वावुरतल्या दोतोरां पासत, नर्सी पासत, हॉस्पिटलांत वावुरतल्या दुसऱ्या भावा भयणां पासत मागुया. हे पिडेक लागून जायते वायट, जायते दूख भितर सरलेले आसात. कितल्याशाच आमच्या भावा भयणांक वावर ना, काम धंदो ना, बेकार आसात. तांकां बेग्यानूच काम मेळ्ळ्या पुरो म्हूण, वावर मेळ्ळ्या पुरो म्हूण, हे वावरा उदेशी तांच्या कुटुंबाचें उदार पसण जाल्या पुरो म्हूण मागुया. हे पिडेक लागून कितल्याशाच आमच्या भावा भयणांक जेवणा खाणांक हाल जाल्ले आसात, लुकसाण जाल्लें आसा, रिणान आसात. तांचोय आमी उगडास करुया. जेजूच्या आदारान तांच्या प्रोस सुटावे जावंक आमची मागणी उबारुया. मागुया आमच्या शेतकाऱ्या पासत. केदें व्हडलें झूज ते झुजतात. तांचे होक, तांचें बरेपण चिंतून सरकारान परजेच्या उदीक करून शेतकाऱ्यांच्या बरेपणा पासत वावुरल्या पुरो म्हूण मागुया. आमच्याच गोंयांत कसले वायट उपरासता ते आमी जाणाव. आमचे माय भूंयच्या, आमच्या गोंयकारांच्या आनी आमच्या फुडले पिळगेच्या, आमच्या भुरग्यांच्या बरेपणा पासत फावो तसले कायदे निर्माण करूंक
फावो तसले प्रोजेक्ट येवंक आमची मागणी उबारुया. सोर पदवीदारा आनी काकलूच सारा देवा, तुजे आख्खे रोसनीचो तूं अप्रिमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेकाल कश्टवतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता. ती कोणवाळायेन आयकून घे. ही आवचीत सुरू जाल्ली पेस पिडा नियंत्रणा खाल येवंक, हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो तें बळ आनी सोक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सोशी आयल्या. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्यांक हे गुणादीक वखद सोदून काडूंक आनी ह्या वखदाचो फोळ सगळ्या बरेपणांक पडूंक म्हूण आमी मागता. आमच्या सरकाराक उदीक करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पुर्जेच्या बरेपणा खातीर वावरूंक फावो ती पावलां मारल्या पुरो म्हूण तुजे जाणवायेचो उजवाड तांकां मागुया.